Name of my topic is called Eternal Life is only eternal life only in Jesus Christ. Eternal life only in Jesus Christ. Only and only in Jesus Christ. Hallelujah. आयज म्हजो टायटल जावन आसा, सब्जेक्ट जावन आसा की सासनीक जिवीत. सासनाचें जिवीत आमकां मेवता जाल्यार फकत जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमकां सासनाचें जिवीत दिता जाल्यार फकत एकलोच आसा जो आमचे पासत कुर्साचेर मेलो आनी तिसऱ्या दिसा परतून जिवंत जालो. तो मरण परतून जिवंत जालो देखून तो म्हणटा आपल्याचेर विस्वास दवरतले, आपल्याचेर बाबाट दवरतले त्याय मनशांक, त्याय मनीस हांव ताका परतून जिवो करतलो आनी ताका जिवीत दितलो. तर सासनाचें जिवीत मनशाक मेळोंक जाय जाल्यार केन्नाच सोंपना वो केन्नाच काबार जायना आसलेलें जिवीत. हें 2 दिसांचें जिवीत न्हय, 50, 60, 70 वर्सांचें जिवीत इतलेंच न्हय, पण जेजून आमकां बासायला असलें जिवीत. असले जिविताक तो आमकां प्रॉमिस करता जे सासनाचें जिवीत केन्नाच सोंपना आनी काबार जायना तसलें आपूण तुमकां जिवीत दितलो म्हूण. आनी स्वर्गार तें सोंपना काबार जायत जायना तसलें जिवीत आमकां दिवंक ताणें बासायला आनी बासावणी दिला आनी एक प्रॉमिस केला. हालेलुया. तर सासनाचें जिवीत आमकां कशें मेवतलें, केन्ना मेवतलें आनी कोण दितलो. सगळ्या मनशाक ह्या संवसारांत जियेतल्या दर एका मनशाक आनी दर एक मनीस सासनाचें जिवीत बगोवंक सोदता, पळोवंक सोदता आनी सासनाच्या जिविताक जियोवपाक प्रयत्न करता. आनी जायते फॉर्मुला, जायते वाटो आपणान सोदून काडलेले आसा देवा फुड्यान पावंक. In order to reach to God, people have made different formulas and different ways in order to reach to God. Men and women of this world have made different religion in order to reach to God. देवा कोणान पावंक, स्वर्गार पावंक मनशान जायतो प्रयत्न केलो. देवाक सोदूंक जाला ते मेरेन मनशाची उत्पत्ती जाला ते मेरेन मनीस देवाक सोदूंक प्रयत्न करता. पूण कोणूच मनशाच्यान देवाक सोदून काडूंक जावंक ना. देखून वो मनीस, वो देव ज्या मनशान ताका सोदून काडूंक जावना देखून वोच देव एक मनीस जावन ह्या संवसारान येता आनी आपलीच वळख मनशाक दिता. आनी ह्या संवसारान येता आसतना वो देव अशें उलयता. ह्या परमेश्वरान, ह्या सर्वेस्पर देवान आपल्या उतरान बायबलान आमकां कळीत केला, आपली वाट दाखोवन दिला. कोणा भाशेन आमी स्वर्गार पावतलीं आनी कोणा भाशेन आमी सासनाचें जिवीत बगूंक पावतलीं. मनशाच्या मनशान प्रयत्न करून आनी मनशाच्या प्रयत्नान और धर्मान, रिलिजनान कोणाच्यानूच देवाक सोदून काडूंक जालो ना. देखून ह्याच देवाक ह्या संवसारान येवचो पडलो आपली वळख दिवंक. आनी मनशाच्या रुपान, जेजूच्या रुपान हो देव परमेश्वर ह्या संवसारान येता आनी मनशा मदें चलता, भोंवता आनी उलोवंक लागता आनी हे भाशेन सांगता की आपूण ती वाट. तुमी जायते वाटो केला, तुमी जायते धर्म केला, तुमी जायते फॉर्मुला केला अशें सजमून की तुमी आपल्या फुड्यान पावतले. पूण वो देव ह्या संवसारान येता आनी मनशाक अशें सांगता, ना, हे तुजे फॉर्मुला चलचे ना, हे तुजे धर्म चलचे ना, हे तुजे वाटो मनशा तुवें केल्ल्यो आपल्या फुड्यान मनशाक हाडिना. मनशाचो वत्मो इकूड सोडटा त्या दिसा मनशाचो वत्मो शांती सोदूंक भोंवता
सासणाचें गोर सोदूंक भोंवता, पूण नको जावन आपूण हूंय वयतलो म्हूण आनी कसो ताका विसव मेवतलो, कशें ताका सासणीक जिवीत मेवतलें, केन्नाच सोपन आसलें जिवीत कशें मेवतलें काय ह्या मनशान कुडीन आसतना सोदूंक ना, वो देवान दिल्ली वाट मानून घेवंक ना, देवान दिल्लो आपलो पूत मानून घेवंक ना. तेन्ना मनशाचो आत्मो जेन्ना इकूड सोडटा आनी इकूड मातयेची माती जाता, वो आत्मो उज्याच्या आकट्यान वचोन तडमडटा. सासणाच्या सासना सेपरेशन फ्रॉम गॉड. देवा सोडशिल्लो सासणाच्या सासनाक फॉरएवर, फॉर इटर्निटी इज लॉस्ट. तो आत्मो शेणटा, कित्याक तो वाट नको जालो स्वर्गार वचपाची, तो मार्ग नको जालो स्वर्गार वचपाचो. देखून जेजू ह्या संवसारान येता आसतना अशें म्हणटा की हांव जावन आसा ती वाट, सत आनी जिवीत. मार्ग, सत्य और जीवित जीवन. हालेलुया. मैं हूं. यीशु बोला मार्ग, सत्य और जीवन मैं हूं, बिना मेरे कोई पिता के पास नहीं जाता, नहीं पहुंचता. हालेलुया. जेजू म्हणटा हांव ती वाट स्वर्गार वचपाची. जो कोणूय स्वर्गार वचूंक सोदता ताणें म्हज्या कडेन येवंक जाय, कित्याक हांव ती वाट. कोणाकूय सासणीक जिवीत जाय जाल्यार हांव तें जिवीत. मानून म्हाका मानून घे आनी तुका जिवीत मेवतलें. म्हाका तुज्या काळजान जागो दी आनी तुका सासणीक जिवीत मेवतलें. हें जिवीत आनीक दुसरो कोणूच दिना आनी कोणा कडल्यानूच ना. जायते व्हड नांवाचे मनीस जाले, मेले आनी काबार जाले, पूण जेजू ह्या संवसारान आयलो, मेलो आनी जिवंत जालो आनी ताणें तिसऱ्या दिसा जिवंत जावन दाखयलें आनी आजुनूय जिवंत आसा. चलता, भोंवता, मिलाग्री कोत्ता. आयज दर एका मनशाक स्वर्गार वचोंक जाय. सगळ्या मनशाक ह्या संवसारान एक एक मनीस स्वर्गार वचोंक सोदता, पूण नको कशें स्वर्गार पावतले. तर सासणीक जिवीत, स्वर्गाचें जिवीत फकत जेजू दिता. तुका जरी तर जिवीत जाय जाल्यार तुका जेजू जाय. तुका स्वर्ग जाय जाल्यार तुका जेजू जाय. जेजू ना तर तुका जिवीत मेळना. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. 1 John chapter 5 verse 11 says, 1 John chapter 5 verse 11, and this is the testimony, God has given us eternal life, and this life is in His Son. ही जावन आसा गवायकी. जायत्या गवायक्यांनी देवान प्रूफ केलें आपल्याक. ह्या संवसारान येवन ताणें प्रूफ केलें, आपलो पावर दाखोवन प्रूफ केलें की आपूण देवा कडल्यान आयला, आपूण देवाचो पूत म्हूण दाखोवन दिलें, आपूण तो सृश्टीकर्ता म्हूण दाखोवन दिलें, रचणार म्हूण दाखोवन दिलें. आनी जायत्या गवायक्यांनी देवान दाखोवन दिलें. इन दिस इज द टेस्टिमनी, and this is the testimony, God has given us eternal life. देवान आमकां सासणीक जिवीत दिला. सासणीक जिवीत. होय, आमकां सासणीक जिवीत दिला. देवान आमकां सासणीक जिवीत दिला. केन्ना सासणीक जिवीत दिला? केन्ना हें सासणीक जिवीत चालू जालें? केन्ना हें सासणीक जिवीत आमकां मेवलें? ज्या दिसा आमी देवाच्या पुताक, देवान धाडलेल्या आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान आमी मानून घेतलो आमच्या काळजान, ताचेर आमचो विश्वास, भरोसो आनी बावार्थ आमी दवरलो, त्या दिसा सासणाचें जिवीत आमकां चालू जालें. आमचो हो आत्मो इकूड सोडटलो एक दीस, पूण हो आत्मो केन्नाच मरचो ना. तो स्वर्गार वयतलो आनी सासणांक जियेतलो. कित्याक? ताणें ही वाट मानून घेतला. जेजू ती वाट स्वर्गार वचपाची. जेजू तें सत. म्हणल्यार जायते आनीक फटींगूय आसा, फटींग पण स्वर्गार व्हरोना. जेजू सत आहा पळय तें मानून घेतलें. ह्या सताक, हें सत आमकां स्वतंत्र करता आनी सत आमकां जिवीत दिता. सासणाचें जिवीत. वजरांनी वर्सांनूय तें केन्नाच काबार जायना.
असलें जिवीत जेजू एक एका मनशाक आयज दिवंक सोदता. जाय काय हें जिवीत तुमकां? हालेलुया. लोक चिंता आसतलो हे भाशेन आनी लोकांक दिसता आनी लोक उलयता थिंगा पयशे मेवता म्हण तो लोक वयता काय? ती पयशे मेवता देखून जेजूक मानता. पयशे मेवता देखून ती त्या धर्मान गेला. बावयणानो पयशे मेवना, आमकां जिवीत मेवला आनी जिवीत आनी दुसरो कोण दिना. देखून आमकां जिवीत एकलोच दिता तो जेजू. देखून आमकां जेजू फुड्यान येवंकूच जाय. हालेलुया. आयज रितीरांक भोंवतल्यांक जायते जाण फकाणां कोत्ता, मस्करे कोत्ता आनी अशें म्हणटा तिणें धर्म चेंज केला, ती क्रिस्तांव जाला, ती आमच्या देवाक मानिना, एका मानिना, तेका मानिना, ती क्रिस्तांव जाला. तिंगा पयशे मेवता म्हणून वयता. पयशे मेवना. कोणा कोणें मिशनरी ना पयशे छापपाचे. खंय पयशे मेवता आमकां दाखय आनी सांगा, आमी येता. पयशे मेवताले जाल्यार सगलो लोक धांवन येतलो नासलो, कोण गरीब आसचो नासलो. पयशे मेळना, आमकां मेवता तें एकूच सासणीक जिवीत. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. जेजू दिता कितें? सासणीक जिवीत. केन्नाच काबार जायना तें जिवीत. आनी हें फकत एकलोच दिता तो जेजू. देखून आयज संवसाराचो सगलो लोक आपली रिती, आपले पॅटर्न, आपले फॉर्मुला, आपले वाटो, आपले धर्म सांडून जेजू कडेन येता. कित्याक? जेजू कडेन जिवीत आसा देखून. जेजू कडेन जिवीत नासलें जाल्यार आमी जंयसर आसलीं तेंच पुरो आसलें आमकां, तेंच धर्म पुरो आसलें आमकां. जरी तर थिंगासर आमकां जिवीत मेवतालें जाल्यार वो खंयच्याच देवान वो कोणेच हे भाशेन सांगलें जाल्यार हांव तुमकां जिवीत दितां, आमी थिंगाच आसतलीं आसलीं. जेजू फुड्यान आमकां येवची गरज पडचे नासली आनी जेजूक आमी मानचे नासलीं. आयज जेजूचेर आमचो बाबाट आसा जाल्यार आनी ताका आमी मानता जाल्यार ताणें कितें केलां? ताणें खुर्साचेर मरून आपलो जीव दिला, आपलें रगत वारयला आमकां विकती घेवंक, आमकां सोडोंक सैतानाच्या हातांतली आनी त्या नरकाच्या उज्यांतली आमकां साल्वार करूंक. आनी हें जिवीत कोणूच दिना, कोणा कोणेंच ना. ह्या संवसारान खंयच्याच मनशान, खंयच्याच राजान, खंयच्याच देव म्हणलेल्या कोणेच येवन अशें म्हणूंक ना की यात म्हज्या कडेन या, हांव तुमकां सासणाचें जिवीत दितां, हांव तुमकां स्वर्गार व्हरतां. अशें एकाय मनशान हो कोणेच म्हणूंक ना. तर जेजू ह्या संवसारान येता आसतना जिवीत घेवन येता. जेजू म्हणजे लायफ. आयज तुका जिवीत जाय जाल्यार तुका जेजू जाय. आयज तुका पिकोवणी जाय जाल्यार तुका जेजू जाय. तुका आयज स्वर्ग जाय जाल्यार तुका जेजू जाय. जेजू ना तुका स्वर्ग मेवना. देखून देवाचें उतर हें देवाचें उतर, देवान उलयल्लीं उतरां, जेजून उलयल्लीं उतरां, मनशा कोणें उलयल्लीं उतरां, पवित्र आत्म्यान बरयल्लीं उतरां. God has given us eternal life. देवान आमकां कितें दिलां? दुडू, भांगार, रुपया ना. देव आमकां हेंवूय दिता, बेसांवूय दिता, पण व्हडल्यांतली व्हडली वस्त जेजू जिवीत दिता. जेजू जिवीत बदलता. हालेलुया. जेजू कडेन जिवीत आसा जे आनी कोणा कडेन ना. देखून आयज सगल्या राष्ट्रांचो लोक जेजू कडेन येता आनी ताका नमस्कार करता आनी एक दिमी जेजूक मोडटली आनी एक वोंट सगल्यांनी जेजू फुड्यान येवन आपली दिमी मोडटले. व्हडले सगळे संवसाराचे धर्म आयज व्हडले गुरू आनी व्हडले साधू आपले सगळे सोडून जेजूक मानता. व्हडले भट, व्हडले धर्माचे मनीस आयज सगळे सोडून जेजू फुड्यान येयल्ले आसा. कित्याक जेजू कडेन जिवीत आसा. जेजू म्हणजे एक धर्म न्हय. जेजू धर्म चेंज करिना. जेजू जिवीत चेंज करता. जेजू स्वर्गार वता. हे आमकां जाय. हालेलुया. जे प्रयत्न करून मेवना ते फ्रीली जेजू घेवन येयलो आनी म्हणून हांव घेयात हें जिवीत. हांव तुमकां जिवीत दितां सासणाचें. इटर्नल लायफ
only in Jesus Christ and in no other name. In no other name. आणि दुसऱ्या हुंच्याच नावान सासनाचे जिवीत मेळना. कोणूच मनीस मरून पोतून जिवो जावना. जेजू मरून जितो जालो आनी तो म्हणटा हांव जे भशेन मरून जितो जालो तुमकांय आपूण जितें कोत्तलो. तुमकां जितें करून तुमकां जिवीत दितलो. हें फकत जेजू कोणें आसा आनी जेजू घेवन आयलो. And this life is in his son. आणि हे जिवीत कोणा कोणें आसा? देवाच्या परमेश्वराच्या पुता कडेन. हो परमेश्वर सर्वेस्पर ताचो पूत जेजू ताकडेन जिवीत आसा. ताकडेन एकल्या कडेन जिवीत आसा. देखून देवाचे उतर रे भाशेन आमकां शिकयता. John chapter 3 verse 16, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whoever believes in him shall not perish but have eternal life. देवान या जगाचो, देवान या संवसाराचो इतलो मोग केलो. देव तुजो मोग कोत्ता बाबा, देव तुजो मोग कोत्ता भयणी. देवाक तुजें पडोन गेला. देव तुजो मोग करता आनी हें दाखोवंक ताणें आपलें रगत वारयलें. त्या कुर्साचेर हातांचेर खिडे घेवन, पांयाचेर खिडे घेवन आपलें रगत वारयलें तुजो मोग करता म्हणून दाखोवंक. आयज तूं ताचो मोग कोत्तलें काय? आयज तूं ताचो मोग करीत जाल्यार तो तुका त्या नरकाच्या उज्यांतले, ते हेमकोणांतले, इफेनाच्या उज्यांतले तुका तो भायर हाडटलो, साल्वार कोत्तलो आनी तुका स्वर्गार व्हरोन तुका जिवीत दितलो. Eternal life only in Jesus Christ and in no other name. आणि दुसऱ्या हुंच्याच नांवान तें जिवीत मेळना. लोक चिंता धर्म चेंज केले, तांकां पयशे मेवता, उलोवं दी. आमी जाणा आमकां कितें मेवला पळय तें. आमकां कोणें पयशे दिवंक ना चेंज जावंक, ओ अशें सोलमन क्रिस्तांव जावंक ना. आमकां जिवीत मेवला. जेजू धर्म न्हय, जेजू जावन आसा सर्ग आनी संवसार रचलेलो देव. जर तो ताणें सर्ग आनी संवसार जेजून रचला जाल्यार तो तुजो कसो देव न्हय. ताणें जर तर सर्ग आनी संवसार जेजून हो केला, ताणें तुकाय आनी म्हाका केला जाल्यार तो कसो क्रिस्तांवाचो देव? तो सगल्यांचो देव. ताणें तुका आनी म्हाका केला आनी ताकडेन आसा ती शांती जी संवसारान मेळना, ती मनीस दिना. ताकडेन आसा तें जिवीत, कित्याक तोच ती वाट स्वर्गार वचपाची. जेजू म्हणटा आय एम द डोर ऑफ शीप, आय एम द डोर ऑफ हेवन. आपूण तें स्वर्गाचें दार. आतां एक बासीन कोणी मनीस एक बासीन चडोंक सोदता जाल्यार ते बासीक एक दार आसा. ते बासीचें दार जरी तर बंद आसा जाल्यार आमच्यान भितर वचोंक जायना. हो जर तर तूं एक कुड्ड मनीस जाल्यार तें दार तुका कळचें ना. तूं वचून तकली मारतलो, तुजी तकली फोडटलो. आमकां दोळे आसूंक जाय, आमकां दिश्टी पडोंक जाय. आमी जाणा जावंक जाय दार कितें आनी कोण पळय तो. दार खूंय आसा पळय तें. आनी दार जर तर आमी नकत बासीचें, आमी वचोन तकली मारतली आनी फोडटली. आमकां स्वर्गार वचपाचें दार आमकां कळोंक जाय. स्वर्गाचें दार कितें आनी आमकां कळोंक जाय. स्वर्गार वचपाचें दार जावन आसा जेजू. जेजू भायर आनी दुसरें दार ना, दुसरी वाट ना. जेजू ती वाट स्वर्गार वचपाची. हालेलुया. जेजू आयलो हेच शिकोवपाक आनी सांगो स्वर्गीचें राज. स्वर्गार कितें आसा तें सांगोंक आयलो. स्वर्गार कशी पावतलो तें सांगोंक आयलो. मनशाने जायते धर्म केल्ले, जायते पॅटर्न केल्ले, जायते आपले आयडिया केल्ल्यो स्वर्गार पावंक, पूण कोणा कोणानूच देवाक सोदून काडूंक जावंक ना. देवा फुड्यान पावोंक जावंक ना. देखून होच देव एक मनशाच्या रुपान ह्या संवसाराचेर येता आनी कितलो मोग करून दाखयता मनशाचो. त्या खुर्साचेर आपले पांयाचेर किडे मारूंक, हातांचेर किडे मारूंक आपलो जीव दिता, दाखोवंक आमचो सगळ्यांचो मोग कोत्ता म्हणतो. देखून ह्या परमेश्वरान, ह्या देवान ह्या संवसाराचो इतलो मोग केलो. ह्या संवसारान भरलेल्या पिणकां मिलियन्स अँड मिलियन्स हो लोक जो आसा ताचो ताणें मोग केलो.
एका मनशाचो देवान मोग केलो आनी प्रूफ केलो आपलो मोग. त्या कुर्साचेर आपलो जीव दिलो. तो मेलो कित्याक? आपलें जिवीत आमकां दिवंक. जे जिवीत आपूण जियेतो नासलो आनी जे ताकाणें जिवीत आसलें इटर्नल लायफ, आमचें तितलें आपल्याचेर घेतलें ताणें आनी आपलें आसलें तें मनशाक दिलें. आमी मरोंक जाय आसलीं, आमी पातकी देखून. आमी त्या नरकाच्या उज्यान वसोंक जाय आसलीं, आमी त्या फोंडान वसोंक जाय आसलीं. जेजू मेलो, आमचो जागो घेतलो. आमी मरोंक जाय आसलें, आपूण मेलो आनी आपलें जिवीत काडून आमकां दिलें तें लायफ. हालेलुया. आपूण त्या फोंडान गेलो, त्या नरकान गेलो, ज्या वरवीं आमकां स्वर्गार वतलो म्हूण. देखून देव आमकां अशें सांगता की देवान ह्या जगाचो, ह्या संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें ह्या परमेश्वरान आपल्या एकल्याच पुताक, एकलोच पूत ह्या संवसारान धाडलो, धाडून दिलो, पाठयलो की जो कोणूय मनीस ताका मानून घेतलो ताका देवाची भुरगीं जावंक, ताका गिफ्ट मेवतलें. आयज जेजूक आमी मानून घेतलें जाल्यार आमी देवाची भुरगीं जाता. आयज जेजूक मानून घेतल्यांक सगल्यांक सासणाचें जिवीत आसा. अशें न्हय आतां थिंगा पयशे मेवता म्हण ती वयता, पयशे कोण शांपिना. ना ह्या संवसारान आमी कोणाकूच गरीब दोच्चे ना आहले. सगल्यांक पयशे वांटून ग्रेस करपाचे. जेजू दिता सासणाचें जिवीत. केन्ना काबार जायना, केन्ना काबार जायना. हें जिवीत सोंपतलें एक दिसा. कितलीं वर्सां? 60-70 वर्सां म्हातारी जावन आमचे दांत पडोवन मातयेचो धूल जातलो आमचो, पूण आत्मो खूंय वयतलो. इटर्नल लायफ ओन्ली इन जीसस. सासणाचें जिवीत फकत जेजू वरवीं. आयज जेजूच्या सांगातान तूं चलता जाल्यार तूं मेलो जाल्यार तो आत्मो जेजूच्या बाराबून स्वर्गार भितर सरतलो. इन द ग्लोरी ऑफ गॉड. हेवन इज अ ब्युटिफूल प्लेस. स्वर्ग एक एकदम बरो जागो. भांगाराचे रस्ते, भांगाराची धूल, भांगार सगळें. स्वर्गार मरण ना, स्वर्गार दूख ना, स्वर्गार कोण रडना, स्वर्गार कोणाक गाये जायना, दुयेंस जायना, कोण विकना. स्वर्गार सगळी कुशालकाय, सगळो संतोष, आनंद केन्नाच सपन ती वर्सां आनी ती कुशालकाय आनी शांती. आमी देवाक पळयतलीं, देवा भशेन आमी जातलीं. देवा कोणें जिवीत आसा तसलें केन्नाच काबार जायनासलें जिवीत आमकां आसतलें. जो कोण देवाच्या पुताक मानून घेता तांचो सगल्यांचो नाश जावचो ना, तांचो नाश जावचो ना. ती त्या उज्यान वयच्या नरकाच्या उज्यान, पूण तांकां सगल्यांक सासणाचें जिवीत मेवतलें म्हूण देव सांगता. देखून आपल्या पुताक ह्या संवसारान धाडलो. जो कोण ताका मानून घेता ताका सगल्यांक सासणाचें जिवीत मेवतलें म्हूण. हालेलुया. Praise the Lord. Romans chapter 6 verse 23. For the wages of sin is death. For the wages of sin is death. But the gift of God. But the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord. Patok dita to inam. पातोक दिता तें बक्षीस, गिफ्ट म्हटल्यार मरण. पातोक कितें दिता आमकां? आमी पातोक केला, वय आमी फोट मारला, वय आमी सगल्यांनी आमी पातकान जल्मला, आमी पातकां करीत आयला, सगल्यांनी पातोक केला. देवाचें उतर सांगता सगल्यांनी पातोक केला आनी देवा फुडें आहलें पयस जाला. आतां देवा फुडें आमकां कोण हाडटलो लागीं? देवा कडेन आमचो युनियन, देवा कडेन पोत्तून आमकां एकठांय कोण करतलो? आमकां स्वर्गार कोण भितर काडटलो? आमकां पातोक आसा? आमचेर पातकाचो दबाव आसा? हें पातोक आमकां दामता? हें पातोक आमकां दुयेंस करता? हें पातोक आमकां निराश करता? हें पातोक आमकां काबार करता?
आमकां हॅपिली जिवंक दिना. हे पातक आमकां दुयेंस कोत्ता, आमकां तोडून मोडून उडयता, देवा फुडें आहले आमकां पयस कोत्ता. सैतान रोखडोच पातक आसा थिंगा येवन हमला कोत्ता, अटॅक कोत्ता, कब्जो कोत्ता मनशाचेर, घराब्याचेर, फामिलीचेर. पातक आसा थिंगा सैतान राज करता, दुयेंसाचें राज, भिरांतेचें राज, हुस्के आनी सगळें वायट. मनशाची शांती काडून वता. वायट आसा तितलें सैतान मनशा भितर घालता. दुयेंस, पिडा, भिरांत, फुगासांव, निराशीपण, हुस्के. मनशाचे कडल्यान बरें आसा तें सैतान काडून वता. देखून जेजू ह्या संवसारांत आयलो तेन्ना अशें म्हणटा, चोर येता चोरूंक, मारून आनी फोडून इबाड करूंक. चोर येता चोरूंक, मारूंक, फोडूंक, इबाड करूंक, पूण हांव आयला म्हणटा जेजू तुमकां जिवीत मेळोवन दिवंक. तुमकां जिवीत मेळोवन दिवंक. हो चोर म्हटल्यार जावन आसा सैतान. तो मनशाचेर आक्रमण करता, हमला करता आनी मनशाच्या जिवितांतली शांती काडटा आनी ताका हुंचाबड करता. मनशाचे काडीज देवा वयलें काडटा आनी भिरांत घालता. मनशाची भलायकी तो चोदता आनी ताका वीक कोत्ता, सीक कोत्ता. मनशाचें सगळें बरें काडटा आनी वायट तितलें घालता. तर आमी जेजू कडेन आयले जाल्यार जेजू आमकां सगळें बरें घालतलो. चोर येता चोरूंक, मारूंक, फोडूंक, इबाड करूंक, पण जेजू म्हणटा हांव आयला तुमकां जिवीत मेळोवन दिवंक. जेजू आमकां जिवीत दिता. देखून आमकां जेजू जाय. आयज 22 वर्सां फाटीं हांवें जेजूक मानून घेतलो जाल्यार कित्याक? जेजू कडेन जिवीत आसा म्हूण हांवें ताका मानून घेतलो. ना जाल्यार जेजू कडेन जरी तर जिवीत नासलें जाल्यार इटर्नल लायफ हांव थिंगाच आसलो ज्या जाग्यार हांव आसा, म्हणजे म्हज्या धर्मान थिंग नासतलो आसलो. तेंच पुरो आसलें म्हाका. त्या धर्मान ज्या हांव आसलो थिंगा कोणें जर देवाचें सांगलेलें हांव तुका जिवीत दितां, म्हजेर विस्वास दर, अशें कोणें सांगलें जाल्यार हांव जेजूक आनी मानूंक पावचो नासलो. पूण हें जिवीत म्हणटा पळय तें आनी कोणूच न्हू, फकत जेजू. देखून सगळ्यांक जेजू फुड्यान येवंकूच जाय. कित्याक तो परमेश्वर, ताणें केला हो संवसार आनी सगळें. हालेलुया. पातकाचो इनाम बक्षीस म्हणल्यार मरण. कुडीचेंच मरण न्हय, ओतम्याचें मरण. वो ओतमोय त्या उज्याच्या आकट्यान मरतलो, लासतलो. ताका विसव मेळना, ताका सुटका मेळना. तो भायर येवंक सोदतलो, ताका येवंक जावचें ना. मनशाचो वोतमो लासता उज्याच्या आकट्यान. In hell fire he burns for eternity, separated from God for eternity. ताका आनी केन्नाच उजवाड मेळना पडोवंक. तो काडो कांदे उज्यान लासता, रोडटा, बोबाट मारता, विलाप करता, म्हाका सोड म्हूण, आनी बोबाट मारता. पूण ताका सुटोंक जायना थिंगा आसलो. कित्याक ह्या संवसारान आसतना आमकां एकूच चान्स आसा. ह्या संवसारान आसतनाच आमकां चान्स आसा. जेजूक मानून घे आनी जेजूक मानून घेतलो जाल्यार तुका स्वर्ग मेवतलो. मेले उपरांत आनी चान्स ना. मेले उपरांत तो आत्मो उज्यान लासतलो. आयज जरी तो तूं मानून घेयना जेजूक, फाल्यां तो दीस घडये तुका मेवचो ना. आयचो दीस तो the day of salvation. Today is a day of salvation. If you hear his voice, do not harden your heart. जरी तर आयज तूं हो देवाचो ताळो आयकोता तुज्या कानार जाल्यार तुजे काडीज निबोर करिनाका, दारूण करिनाका, पण मानून घे हो देवाचो संदेश आनी तूं सासनाक स्वर्गात जियेतलो. पातक आमी केला, पातकान आमी जल्मला, पण हे पातक आमकां खंय वता? नरकान, उज्यान. पातकाची मजुरी म्हणल्यार, बक्षीस म्हणल्यार मरण. पण देवाचें फुकट देणें जावन आसा सासनाचें जिवीत फकत जेजूच्या वरवीं. सासनाचें जिवीत फकत जेजू दिता, फकत जेजू वरवीं म्हणटा. पातकाचो इनाम जावन आसा मरण. सगळ्यांनी पातक केला आनी मरोंक जाय. मेल्या उपरांत खंय वयता? उज्यान. जरी तो तुका जेजू
मेळोंक ना, तें मानूंक ना, ती वाट तें तूं नको. जेजू वाट म्हूण स्वर्गाची उज्यान वचपाचें. हालेलुया. देखून हांव तुका सांगतालो, तुमकां सांगतालो, बासेचें दार खंय आसा तें आमकां कळोंक जाय. आनी बासेचें दार जरी तर आमी नको, आमी तकली मारतली, आमी पडटली, आमी कुड्डी जाल्यार आमी पडटली आनी खंय पडटली. तें दार जरी तर बंद आसा जाल्यार बासेन चडोंक जायना, बासेन वचोंक जायना. स्वर्गाकूय दार आसा, तें जावन आसा जेजू. आनी हें जरी तर तुका कळलें आनी जेजू कोणें आयलो आनी ताच्या भितरल्यान तूं गेलो, तूं सारकें स्वर्गार पावतलें, सारकें स्वर्गार. हालेलुया. सासणाचें जिवीत फकत जेजू वरवीं मेवता. जावन आसा आमचो स्वामी, आमचो दोनी आनी आमचो देव. John chapter 17 verse 3. Now this is the eternal life. हे जावन आसा सासणाचें जिवीत. This is the eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent. हे जावन आसा जेजू ह्या संवसारान आसतना अशें उलयता. जेजू ह्या संवसारान आसतना अशें उलोवन म्हणटा आनी अशें भाशेन मेवता जिवीत. हें जावन आसा सासणाचें जिवीत. म्हणटा जेजू की ताणी ह्या लोकांनी खऱ्या देवाक वळखुचो. हें जावन आसा सासणाचें जिवीत की ताणी खऱ्या देवाक वळखुचो. आनी तुवें धाडलेल्या तुज्या आपुरबायेच्या एकल्याच पुताक ताणी वळखुचो, ह्या लोकांनी वळखुचो, ह्या संवसारान वळखुचो की तुवें देवा म्हाका म्हज्या बापा धाडला. म्हण ह्या संवसाराच्या लोकांक वळखुचो खऱ्या देवाक, एकल्याच देवाक आनी ताच्या पुताक जेजू क्रिस्ताक जो जिवीत दिता. आनी हें जावन आसा जिवीत. हें वळखोन मेवता जिवीत. खऱ्या देवाक वळखोंक जाय. म्हणल्यार आनीक हे संवसारान खऱ्याच्या भायर आनीकूय कितें आसा जें सैतानान घडयलां, सैतानान केलां. फटींगपणूय आसा. मनशाचे चाली रिती धोरम मनशान केल्ले जे देवा कडेन जावन येवंक ना. देवा कडेन जावन आयलो तो बायबल, देवा कडेन जावन आयलो तो जेजू आनी ताणें उलयल्लीं उतरां जालो बायबल. देवाचो संदेश, बायबल म्हणजे देवाचो संदेश देवान खूद आपणें दिलो. देवान दिवच्या भायर मनशानूय केल्लें जायतें कितें आसा जे मनशान घडयलें केलें. देवाक सोदूंक देवा फुड्यान पावतलो म्हूण तो मनशाचो प्रयत्न. मनशाने केल्ले धोरम, चाली, रिती, पॅटर्न, फॉर्मुला मनशाने केल्ले कित्याक देवा फुड्यान पावतले म्हूण. अशें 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 करीत जाल्यार हे मनशाची तकली. तें देवा फुड्यान जावन येवंक नासलें. देवा जावन आयलो पळयता तो जेजू आनी जेजून उलयल्लो उतरां, तो संदेश म्हणल्यार बायबलान आसा सगळें तें जावन आसा देवाचो संदेश. ती मार्ग, तो ती वाट ते आमकां देवा फुड्यान पावयता. आनी जेजू म्हणटा तुमी खऱ्या देवाक वळखोंक जाय. आनी देवान धाडलेल्या ताच्या पुताक जो सडवणदार जालो, सगळ्या संवसाराचो सडवणदार जालो, जो आमकां बापा फुड्यान वतलो परमेश्वरा कडल्यान, ताका तुमी वळखोन सासणाचें जिवीत मेवता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. John chapter 3 verse 36. Whoever believes in the Son has eternal life, but whoever rejects the Son will not see life, for God's wrath remain on them. Whoever believes in the Son has eternal life. जो ताच्या परमेश्वराच्या पुताचेर ताका मानून घेता, ताका ताचेर भावार्थ दवरता, ताका बिलीव करता, ताका सासणाचें जिवीत आसा. परमेश्वराच्या पुताक जेजूक मानून घेता, ताका सगळ्यांक सासणाचें जिवीत आसा.
केन्ना सोपना काबार जायना तें जिवीत आसा. आनी कोण दिता काय हें जिवीत? आनी कोण दितालो जाल्यार आमी जेजू फुड्यान येवचे नासले. हालेलुया. आनी कोण दितालें तें जिवीत जाल्यार ते फोंगोटे मारून जिवीत मेळना. हालेलुया. ते फोंगोटे मारून जिवीत मेळना. जिवीत मेवता जेजू यो म्हज्या काळजान, जिये म्हज्या काळजान. हांव तुका मानून घेता तूं देवाचो पूत म्हूण. हांव पातकी, तूं म्हज्या पासत मेलो कुर्सार, म्हज्या खातीर तूं कुर्सार मेलो हें मानून घेवप. आय एम वीक. देवा हांव वसोक्त, म्हज्यानी म्हजे शक्तीन म्हज्या प्रयत्नान स्वर्गार येवंक जायना देवा हें मानूंक जाय. तुजो म्हाका आदार जाय, तुजें म्हाका हेल्प जाय, तूंच म्हाका स्वर्गार व्हरतलो हें मानून घेवंक जाय. म्हज्या बडान शक्तीन म्हज्यानी थिंगा पावोंक जायना. आय एम नॉट कॅपेबल, आय एम नॉट वर्दी. म्हज्यानी जायना. म्हाका तुजें हेल्प जाय, तुजी गरज मानून घेवंक जाय जेजूक. आनी ताका मानून घेता ताका जिवीत मेवता. हालेलुया. हो देवाचो संदेश. Whoever believes in the Son has eternal life, but whoever rejects the Son will not see life. पण जो कोण ताका मानून घेयना तो समजता तो क्रिस्तांवाचो देव आमकां नाका, आमकां दुसरे देव आसा. बरें आसा, ते कितें दिता? ताणें कितें सांगलां? सांगा म्हाका. कोण सांगता तुका जिवीत दिता म्हूण? कोणें सांगलां तुमकां आपूण स्वर्गार वतलो? कोणेंच सांगोंक ना. कोणें तें जिवीत ना. जेजू म्हणटा, कम टू मी ऑल दोज हू आर वेरी एंड हेवी लिडन एंड आय विल गिव यू रेस्ट. म्हज्या कोणें येयात, हांव तुमकां समाधान करतलो, शांती दितलो. जेजू म्हणटा जॉन चॅप्टर 11:25-26, आय एम द रेजरेक्शन एंड लायफ. आय एम द रेजरेक्शन एंड लायफ. जेजू म्हणटा हांव जावन आसा पुनरुत्थान, पुनर्जीवनपण आनी जिवीत. पुनर्जीवनपण म्हटल्यार परतून जितो करतलो. आमी मेली जाल्यार आमचो आत्म्यांक तो जिवंत करतलो, स्वर्गार वतलो. तो जेजू म्हणटा आपूण, कित्याक तोच मरून जितो जालो जाल्यार आमकांय ताका जिते करपाक ताकाणें शक्ती आसा. पुनरुत्थान आनी जीवन मैं हूं. पुनरुत्थान और जीवन. जेजू म्हणटा आपूण परतून जितो करतलो आनी जिवीत दितलो पळय तो आपूण. हालेलुया. And he who believes in me, though he may die, he shall live. आनी म्हजेर विश्वास करून जी मनशां मरता ती मेली लागून जाल्यार हांव ताका परतून जितो करतलो म्हणटा जेजू. म्हजेर विश्वास करून मरता ती मेली लागून जाल्यार हांव ताका परतून जितो करतलो. ताच्या आत्म्यांक आपूण जिवीत दितलो स्वर्गार. हालेलुया. And whoever believes and believes shall never die. आनी जी जिती आसा आनी म्हजेर विश्वास करता ते केन्नाच मरचे ना म्हणटा जेजू. तेंचो आत्मो केन्नाच नरकान वयचो ना, उज्यान वयचो ना, पूण ताका अनंत जीवन मेवतलें. जो ताच्या पुताक परमेश्वराच्या मानून घेयना, नाकारता, रिजेक्ट करता, ताका जिवीतूय मेळना. पूण ताच्या पुताक मानून घेता ताका जिवीत मेवता. हालेलुया. थँक यू जीसस. हालेलुया. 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 प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. ह्या वेळार हांव मागणें करतां तुमी सगल्यांनी जेजू क्रिस्ताक मानून घेवंक, ताका वळखोंक, ताचो मोग चाखोवंक. देवाचें उतर सांगता देवान ह्या संवसाराचो इतलो व्हडलो मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक, एकलोच पूत देवाक आसलो, तोच ताणें ह्या संवसारान धाडून दिलो त्या कुर्साचेर मरोंक, की जो कोण ताचेर विश्वास दवरता तांचो सगल्यांचो नाश जावचो ना, ते इबाड जावचें ना, पूण तांकां स्वर्गार जिवीत मेवतलें, सासनाचें जिवीत मेवतलें. सर्गीच्या बापा हांव मागतां तुजी महिमा दिश्टी पडों दी. बापा घरांनी, बापा फॅमिलीनी जेजू क्रिस्ताक तेणी मानून घेवन सासनाचें जिवीत ती मानून घेतली म्हणून हांव मागतां. बापा पवित्र आत्म्या हांव मागतां तांकां तूं वेडतेर करतलो, तांचें पातक दाखयतलो, तांचे चुकी
तांची गुन्यांव तांकां दाखयतलो देवा, तांचे उत्मीक दोळे तूं उक्ते करतलो खरे देवाक वळखोंक, जिवे देवाक वळखोंक, आनी सासणाचें जिवीत दिता त्या देवाक वळखोंक जेजू क्रिस्ताक. आनी जेजू क्रिस्ताक अशें ती मानून घेवन बाबा ती सासणांक जिवीत भोगोवंक पावतली, जिवीत पडोवंक पावतली, आनी स्वर्गार एक दिसा येवन तुज्या फुड्यार बाबा ती आसतली, आनी केन्नाच मोडचें ना देवा, तुजी भुरगीं जावन ती शायन जातली. आयज जेजू क्रिस्ताक मानून घेया आनी अशें म्हणा, जेजू हांव एक पातकी मनीस, तुजी म्हाका गरज. सगल्यांनी म्हणचें, जेजू हांव एक पातकी मनीस, जेजू म्हाका तुजी गरज. यो म्हज्या काळजान, यो म्हज्या जिवितान, हांव म्हजें जिवीत तुज्या हातान घालतां. मोगाड जेजू, तूं जावन आसा देवाचो पूत, म्हज्या पासत तूं कुर्सार मेलोय म्हण हांव सत मानतां. तुज्या रोगतान म्हाका नितळ कर, म्हाका पवित्र कर, कित्याक स्वर्ग एक पवित्र जागो, आनी स्वर्गार पावोंक आमी पवित्र जावंक जाय. आनी पवित्र आमी कशीं जातलीं? जे भाशेन आमचें आंग धुवपाक, आमचो रोप आनी आमचे कपडे धुवपाक आमकां उदक जाय, आनी त्या उदकान नितळ जाता, साफ जाता, तेच भाशेन आमचें पातक नितळ जावंक, आमी पवित्र जावंक रगत जाय आसलें. जेजून आपल्या हाताचेर किडे घेवन, आपल्या हाताचेर आनी पांयाचेर ते किडे घेवन रगत वारयलें. आनी जरी तर आयज त्या जेजू कोणे आमी आयलीं जाल्यार, आनी जेजूक सांगलें, जेजू हांव एक पातकी मनीस, तुज्या रगतान म्हाका शुद्ध कर, नितळ कर, पवित्र कर. तें रगत आमकां ऑटोमॅटीक पातकांतली मेकळी करून, साफ करून पवित्र करता, आनी आमी पवित्र जालीं जाल्यार आमी स्वर्गार वचोंक पावतलीं. पातक घेवन स्वर्गार वचोंक जायना, कित्याक स्वर्ग पवित्र जागो. देखून देवानी वाट उक्ती केली आपल्या पुताक धाडलो, त्या कुर्सार मेलो, आपलें रगत वारयलें. ह्या रगतान सगळ्या संवसाराच्या लोकांक तो धुवन काडटा. जरी तर आमी सांगलें, जेजू हांव पातकी, म्हाका बोगोश, हांव पातकी, म्हाका बक्षण दी, ह्या रगतान धुवन काड. जेजूचें रगत आमकां पवित्र करतलें, आनी आमकां स्वर्गार व्हरोन इटर्नल लायफ दितलें. इटर्नल लायफ फकत जेजू वरवीं मेवता. सासणीक जिवीत फकत जेजू वरवीं मेवता. आनी दुसरी, तिसरी, चवथी आनी खंयचीच वाट ना. हालेलुया. दुसरी, तिसरी, चवथी आनी खंयचीच आनी वाट आसली जाल्यार खंयच्याच धर्मान आमी थिंगा रावतलीं आसलीं. जेजूक आनी आमी मानूंक येवचें नासलें. जेजू फुडें आमी कित्याक येयला? पयशे मेवता ना, जेजू कोणें जिवीत मेवता, स्वर्गाचें जिवीत. देखून आमी जेजू फुड्यान आयला, आनी जेजू हें जिवीत दिता. कोणूय मनीस, सगळे मनीस ताणें रोचला, आनी तोच परमेश्वर. तो सगळ्या मनशांक ताची गरज आनी येवंकूच जाय. ताच्या फुड्यान येयना जाल्यार कोणाकूच तें जिवीत मेवचें ना, कोणूच स्वर्गार पावचो ना. कितलेंय कर, कितलीय पुजा कर, ती पावचें ना स्वर्गार व्हरपाक. जेजूचें रगत मनशाक साफ करिना जाल्यार तीं फुलां आमी सदींच भोंवता देवांक घालपाक, तीं स्वर्गार वचचें ना. तें मरण आमी पेटयता, फंगोटे मारता, तें स्वर्गार वचचें ना. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हें कांयच व्हरना स्वर्गार, कित्याक पवित्र जावपाक ते फुलां दिल्यार आमी पवित्र जायना. नाल्ल आमकां पवित्र करिना, उजवाती, अगरबत्ती, वाती आमकां पवित्र करिना. तांदूळ घेवन गेले आमी मंदिरान, आमी पवित्र जायना. स्वर्ग पवित्र जागो, स्वर्गार वचोंक पवित्र जावंक जाय. स्वर्गार पातकेच्यान वचोंक जायना. पवित्र जातलीं कशीं? माथ्याक आमी असो टिको लायलो, आमी पवित्र जायना. जेजूचें रगत तें वारयलां, तें आमकां नितळ करून पवित्र करता. ही एक सावडी जे धर्म घेवन भोंवता, माथ्याक तो तांबडो टिको लायता, ताका खबरूच ना ते कितें सांगताले आमकां तांबडो टिको म्हणचें. तो पवित्र जायना. हो तांबडो टिको घेवन आयज नाचता. तें जेजूचें रगत, तें रगत जाय आसलें. ती सावडी हिंगा रियलिटी आसा, हे रियलिटीक पावोंक जाय. देखून हिंदू धर्मान अशें बरयलें आसा कडेक, देवा आमकां काडो कांतावन उजवाडान व्हर, आमकां काडो कांतान उजवाडान पावय, आमकां खोटेपणांतान उजवाडान आमकां स्वतान पावय. जेजू म्हणटा आपूण जावन आसा तो उजवाड ह्या संवसाराचो. हो उजवाड आयलो, आमी आजुनूय काडो घेवन आसा. थिंगा एक काडो थिंगा
ती एक सावडी असली हीच कोण येतलो आनी मरतलो कुर्सार. रियलिटी आयली आमी मानिना, आमी मानून घेयना. आमकां थिंगा कितें असलें हें सगळें एक सावडी. ही सावडी सावडी म्हटल्यार म्हजी सावडी हांव न्हय, हांव रियल न्हय. म्हजें मांस पळय तें हांव रियल. देखून जे धर्म जाल्ले पळय देवाक सोदपाक प्रयत्न, जे धर्म जाल्ले पळय देवाक देवा कडेन पावपाचो प्रयत्न आसलो, तांबडो टिको तेकलेक लायता. आयज धर्मांनी ही एक सावडी असली, ती रियलिटी नासली. रियलिटी कितें असलें पळय तें जेजू येतलो आनी आपलें रगत वारयतलो आनी आपल्या रगतान मनशाक नितळ करून पवित्र करतलो आनी पवित्र जाग्यार व्हरतलो. हें रियलिटी. देखून तिंका मागणें आसा एक त्या धर्मान अशें म्हणटा काडो कांतावन आमकां उजवाडान पावय देवा. जेजू म्हणटा ह्या संवसारान येयला पळय तेन्ना हांव जावन आसा ह्या संवसाराचो उजवाड. या आतां उजवाडान. कित्याक थिंगा रावला? हांव तो उजवाड. ते हात खुर्साचेर किडायला आसतना अशे ताचे हात खुर्साचेर. तो म्हणटा आतां ते हात मुखार काडून या आतां म्हजे कडेन. हांव तो उजवाड. या आतां म्हजे कडेन. हांव तें सत. खटेपणांतल्यान आमकां सत्तान पावय देवा. हो देव आयलो, हें सत आयलें, हें जिवीत आयलें. आयज आमी चिंता ना तो दुसरो देव, तो क्रिस्तांवाचो देव, तो आमचो देव न्हू. जाणें जग रचला, संवसार रचला, तो दुसऱ्याचो कसो जालो? ताणेंच आमकां रचला जाल्यार तो आमचो देव. तो आमच्या पासत मेला. आनी कोण मेला काय? दुसरे आयले पळय ते मारूंक आयले, दुसऱ्यांनी मारले. तलवारे घेवन, बाण घेवन, मारपाचे वस्तू घेवन जीव काडलो. जेजून कोणाचो जीव काडूंक ना. जेजू म्हणटा घेयात, म्हाका मारा, म्हजो जीव काडा, पूण म्हज्या भुरग्यांक ह्या लोकांक सोडा. हांव ताका सोडयतलो, म्हाका मारा. ह्या संवसाराचें सगळें पनिशमेंट हांव म्हजेर घेतलो. ह्या भुरग्यांचेर, ह्या म्हज्या लोकांचेर, ह्या जगाचेर जें कास्त पडोवंक जाय, ताणें नरकान वचोंक जाय. हांव वयता नरकान, पूण ताका सोड. सैताना कोणेन जेजू झगडले के भाशेन, सैतानाच्या हातांतलें आमकां सोडलें के भाशेन आनी आमकां मेकळी केली आनी आपणें सगळें सोंसलें. ताणें चापकाचो मार घेतलो, ताणें फोटो घेतल्यो, ताचेर मुठी मारल्यो, ताचें आंग पिंजलें. त्या चापकां मारता आसतना चापकांक ते गोरे कशे आसले, ताचे फाट पिजोवन काडलेली, ताचें पोट पिजोवन काडलेलें, ताचें आंग पिजोवन काडलेलें, ताचें मांस कुशीन काडलेलें. कित्याक? मोग कोत्ता म्हण तुजो आनी म्हजो दाखोवंक. ताकाणें पडोवंक जावचें नासलें आमकां नरकान गेल्लीं. देखून तो आयलो आमकां स्वर्गार पावोवंक. आयज मानून घेयात आनी जिवीत तुमकां मेवतलें. जेजू क्रिस्ताच्या नामान सगळ्यांचेर बेसांव पडोन गॉड ब्लेस यू. मे गॉड टच यू. मे यू हॅव इटर्नल लायफ. तुमकां सस्तेंक जिवीत मेळो म्हण हांव मागतां जेजू क्रिस्ताच्या नामान. हालेलुया. जेजू हांव मागता ते घरांनी बेसांव घाल, शांती वतय आनी तुजो पावर दाखय, तुजी ग्लोरी दाखय. तुका ताणें मानून घेवंक आनी तूं पोत्तून येवचो आसा आनी हो संवसार तूं हालयतलो. ताच्या पयलीं आमी तुका मानून घेवंक जाय. ह्या संवसारान मानून घेवंक जाय. हो संवसार काबार जातलो. जेजू हो संवसार हालयतलो. तुमी आयज ताका मानून घेयात. ताणें हो संवसार हालोवच्या पयलो ताका तुमी मानून घेयना जाल्यार आमी गेलीं, काबार जातलीं. हो संवसार तो काबार करतलो आनी नवो संवसार करतलो. जरी तर आमी आयज ताका मानून घेयना, आमचेरूय ती पाडी येतली आनी तो हालयतलो संवसार आनी आमी जिवीत भोगूंक पावचे ना. पूण आयज जेजूक मानून घेतलें, आमकां इटर्नल लायफ, सासणाचें जिवीत मेवतलें जेजूच्या नांवान. हालेलुया. God bless you. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Thank you Jesus. देवाची शांती, देवाची ग्रेस आनी पवित्र आत्म्याची इश्टागत तुमचे सोमे आसूं जेजूच्या नांवान. आमेन. आमेन. Praise the Lord. Hallelujah.